ते तुमगेले आमदारांनी तुमका आश्वासन दिले पैसे त्या म्हणजे बोलता तसे त्यांच्यानी तुम्ही आमकां आश्वस्त केलें भिवपाची गरज ना म्हणून वास्तवीक आमी भिवपाची गरज ना ही दुसरी करताना आमी उतर आयकता पूण तुमी तेंचे पावलान आमकां सांगलें की भिवपाची गरज ना आमी तुमचे म्हटलं तुम्ही 40 ते 50 टन उरतात अशें म्हाका तर दिसता भाजी हांव व्हडलो हांव भाजी शेतकरी आनी तेच म्हणटा की तेन्ना 40 टन काँग्रेस आमचे विरोधी पक्ष फुडाऱ्यान स्टँड क्लियर केल्लो आसा। जेन्ना जेन्ना शेतकरी संघटनेन थंय आवाज उठयला काँग्रेस पक्ष सदांच थंय गेला। जेन्ना तांणी महामार्ग हाडयलो तेन्ना ह्या लोकांक शेतकऱ्यांक बाबड्यांक गरीब लोकांक काडून तांणी अत्याचार करून पुलीस स्टेशनार घातले तेन्ना तांकां सोडोवपाक सुद्दां काँग्रेस पक्ष पावलो। सो काँग्रेस पक्ष हो सदांच बारीक सामान्य गोंयकारां बरोबर आसा आनी हाज्या फुडें आमी त्या शेतकऱ्यां बरोबर रावतले। डायलॉग ट्रेंडिंगान चल्ला रडपाची गरज ना रडपाची गरज ना आनी सध्या मरपाची गरज ना। हे इनटॉलरंट भ्रष्ट जुमला पार्टीचे सरकार आज सामान्य बारीक गोंयकारांक काबार करपाक उठला। आमच्या भावान याद करून दिली जेन्ना तुम्ही महामार्ग जेन्ना हाडयलो आनी जेन्ना कितें तुमची मागणी कितें आशिल्ली की सरकारान येवन आमचे कडेन उलोवचें मंत्र्यान येवन आमचे कडेन उलोवचें किंवा प्रतिनिधी धाडचो पूण हे सरकार तुमचे कडेन उलोवपाक तयार ना आनी तुमचे सगळे म्हणजे म्हाका याद जाता त्या दीस थंय पावयल्लो जाणटी बायलां सगळ्यांक काडून पुळे पुलीस स्टेशनार तांणी अरेस्ट केलें आनी हांव मना काळजांतल्यान आमचे विरोधी पक्ष फुडाऱ्याचे धन्यवाद करता कित्याक त्या टायमार कित्याक हांव जेन्ना थंय पावयल्लो तेन्ना हांव कंटिन्युअसली ताका फोन करून ताणें थंयच्या एसपीक सावथ गोवा एसपीक फोन करून आमचे ताबडतोब ते लोकांक सोडयले। हे खुबशे लोकांक खबर नाशिल्लें पूण हांव तांचे धन्यवाद करता। विरोधी पक्ष फुडाऱ्यान सांगलें की येस सर। सो आज जे आमगेले शेतकार जे बॅकबोन आमगेली आनी ह्या शेतकारांक आज जो बीजेपीचो भ्रश्ट जुमला पार्टीचो अन्याय तेंचेर म्हाका दिसता जवळ जवळ 10 वर्सां जालीं हो अन्याय तेंचेर जो जाता। संजीवनी शुगर फॅक्टरी जेन्ना पयलेंच भाऊसाहेब बांदोडकरान इस्टॅब्लीश केल्ली सेटअप केल्ली त्या वेळार एक हेतू आशिल्लो की गरीब शेतकारांक बरें तेजो लाभ मेळपाक जाय म्हणून बरो फायदो जावपाक जाय म्हणून 15 लाख सुमार स्क्वेअर मिटर लँड एक्वायर केलेली आनी जेन्ना एक्वायर केलेली त्या वेळार म्हाका दिसता शेतकारान जायते तेजेर तेंगेले जायते लायफ बोर ते थिंगा आशिल्ले। पूण दूख म्हाका जाता कित्याक आज जेन्ना हो बीजेपीचो फोटींग सरकार हे आश्वासन तांकां दिलेलें विधानसभेन आमी हे पोत्ते मांडलोलें आनी आमी विधानसभेन एलेक्यूय घातलेले आनी एलेक्यून म्हाका दिसता DPR हे फायनलायज करपाक जवळ जवळ 5 लाख रुपया 4,90,000 कितें हेमी कन्सल्टंट अपॉयंट करपाक सरकारान खर्च केला आनी कन्सल्टंटान जो रिपोर्ट दिला ते घेवन हे न्हिदले। हो सरकार न्हिदला त्या सरकाराचो दोडो आसा। दीस इज द न्यू वे ऑफ देम सगळे कडेन वयते थिंगा लँड जे मेळटा लँड सेल करपाक होलसेल लँड भायल्या लोकांक दिवपाक एक प्रयत्न चल्लो आसा। जेन्ना हे कॉर्पोरेशन वॉज शिफ्टेड फ्रॉम कॉर्पोरेशन टू एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट हो हेतू दिसता की हे रिजन दिसता हे जावपाचें म्हणटा तें करप्शन आनी लोकांगेली ही भाटां और हे हावपाक आज प्रत्येक शेतकारा आड हो सरकार आज मुखार सरला। 2 लाख सुमार स्क्वेअर मिटर जमीन एमी ट्रक टर्मिनस कोताय म्हणून सांगताय 2 लाख सुमार लॉ कॉलेज येत म्हणून सांगताय एक आनी एक 2 लाख स्क्वेअर मिटरां थिंगा फॉरेन्सीक कॉलेज येत म्हणून सांगताय। पूण विधानसभेन जेन्ना हे शेतकार आयिल्ले त्या वेळार आमी हो प्रश्न विधानसभेन घातलोलो आनी मुख्यमंत्रीन तांकां एक उतर दिलोलें की ताबडतोब हे इथेनॉल प्लांट तो चालू करपाक प्रयत्न करतलो म्हणून
आज ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 6 म्हयने जाता कांयच हेचेर ना फकत ह्या BJP सरकाराक गरीब लोकांचें पळोवंक ना दे आर ओन्ली इंटरेस्टेड in the real estate lobby, and I'm making it very clear that these farmers are being displaced or the land has been transferred from corporation department to agriculture department. This is all a setting so that this prime land has been given to the real estate lobby. This is the only agenda of this BJP government. So we condemn this. And we tell the Honorable Chief Minister that he should intervene immediately. आज गोंयभरीतले इवेंट जाता सरकाराले. In the last 10 years, they have spent almost 500 crores. Today, there is a sorry state of affairs, Purple Fest zada. In that, if you see parents of persons with disability, they have come into protest because of the Sanjay School incident. 16 crores have been spent on this Purple Fest. Whereas there is no proper infrastructure for these persons with disability. There is no safety audit. So, inga ya sarkaracho ekuch agenda, BJP sarkaracho ekuch agenda that they are only embedded into corruption. And we support these farmers as Congress party, but we are come today as Goenkars as well. We will definitely be with all these farmers. So, in what way the Congress will support? No, we are going to raise it in the House. We already raised it in the House. And wherever we are going to protest, whatever needs to be done in collaboration with the farmers, we will do it. Amit, तुम्हें